मुख्यमंत्री मनोहर पर्रीकाराचे 100 दिसांत लोकायुक्त नेमपाचे उतर मोडिल्ल्यात जमा। लोकायुक्त विधेयकाचेर राष्ट्रपतीची मान्यताय मेळ्ळ्यार येता त्या मंगळारा 100 दीस पुराय जातात। मात मुख्यमंत्री मिडियाक सांगता त्या कोतान फुडल्या सप्तकात जावपा आशिल्ल्या मंत्रिमंडळाच्या बसकेक लोकायुक्ताचे नेम मान्यताये खातीर येवपाचे आसात। ते उपरांत लोकायुक्त नेमपाची प्रक्रिया सुरू जातली। ते शिवाय लोकायुक्ताची कचेरी आनी स्टाफ जाग्यार घालपाचो आसा। सप्टेंबर सोंपता म्हळ्यार सगळें जातलें अशें मुख्यमंत्री आतां सांगता। आपले सरकार सत्तेर आयल्यार 100 दिसां भितर लोकायुक्त नेमतले म्हणपाची घोशणा भाजपान आपल्या जाहीरनाम्यांतल्यान वेंचणुके वेळार केल्ली। त्या उपरांत 9 मार्चाक पर्रीकारान मुख्यमंत्री पदाची सुत्रां हातांत घेतली आनी त्या दिसा सावन लोकायुक्ताचो 100 दिसांचो काउंटडावन सुरू जालो। राष्ट्रपतीन मान्यताय दिवपाक कळाव लायिल्ल्यान सरकाराक 100 दिसां भितर लोकायुक्त हाडप शक्य जालें ना। 14 मायाक गोंय लोकायुक्त विधेयकाक राष्ट्रपतीची मान्यताय मेळ्ळी तेन्ना परत काउंटडावन सुरू जालो। राष्ट्रपतीन मान्यताय दिल्या उपरांत 100 दिसां भितर लोकायुक्त नेमतले म्हणपाची घोशणा केल्ली अशें उपरांत मुख्यमंत्र्यान सांगलें। येता त्या मंगळारा म्हणजे 21 ऑगस्टाक राष्ट्रपतीची मान्यताय मेळ्ळ्याक 100 दीस पुराय जातात। लोकायुक्त सप्टेंबर सोंपता म्हणल्यार चालीक लागतलो अशें पर्रीकारान हालींच मिडियाक सांगलां। फुडल्या सप्तकांत जावपा आशिल्ल्या मंत्रिमंडळाच्या बसकेन लोकायुक्ताच्या नेमाक मंत्रिमंडळ मान्यताय दितले। लोकायुक्त आनी हेर अधिकारी सप्टेंबराच्या निमण्या सप्तका मेरेन नेमतले अशेंय पर्रीकारान आतां उलोवन दाखयलां। मात जे पद्दतीन आनी गतीन लोकायुक्ताची फायल फुडें वता ताचेर इंडिया अगेन्स्ट करप्शनाचे गोंयचे फुडारी मात सातिस्वेत ना। पणजेच्यान आमचो ज्येश्ठ खबराकार लौकीक शिलकार। फुडलें शिक्षणीक वर्स सुरू जावचे पयलीं गोंयांतल्यो मुळाव्या शिक्षणाच्या माध्यमाचो प्रस्न सुट्टलो अशी आस्त आमदार विष्णू सुर्यवाघान उक्तायल्या। गोमंतक मराठी अकादमीच्या 25व्या वर्सुकी सुवाळ्यांत विष्णू वाघान हें उलोवन दाखयलें। मराठी विशयांत बरे मार्क घेवपी विद्यार्थ्यांचो ह्या वेळार भोवमान केलो। अकादमीन मानेस्तांक वेगवेगळे पुरस्कार भेटयले। माध्यमाचा प्रश्न हा अजूनही सुटलेला नाही आणि आम्ही जरी सत्ताधारी पक्षात असलो तरी तो पूर्ण सुटत नाही तोपर्यंत आम्ही स्वस्थ बसणार नाही। सरकारने जी थोडीशी वेळ मागितलेली आहे ती वेळ आम्ही दिलेली आहे तात्पुरती आणि आम्हाला अपेक्षा आहे की येत्या 4-5 महिन्यामध्ये पुढचं शैक्षणिक वर्ष सुरू होण्याआधी हा प्रश्न सुटला पाहिजे, कारण संपूर्ण गोमंतकाचं भवितव्य हे या प्रश्नाशी निगडीत आहे। मराठी वर्तमानपत्र काढलं तरच आपला धंदा चालू शकेल या सत्याची जाणीव ही त्यांनाही झालेली आहे। नाहीतर इंग्रजी चालू असताना फक्त इंग्रजी पुरतच मर्यादित राहण्यात ते आनंद मानला असता, पण मराठी वर्तमानपत्र त्यांना काढावं लागलं। यावरून तुम्ही समजा की शेवटी मराठीच्या पुढे या कट्टर अशा इंग्रजीवाद्यांनाही शरण यावं लागलेलं आहे। त्यामुळे आपला एकंदर वसा जो आहे तो भक्कम आहे, पण फक्त आपली तयारी त्यासाठी हवी, आपले परिश्रम हवे, आपलं योगदान हवं आणि शाळेपासून सांस्कृतिक संस्थापर्यंत सगळ्या स्तरावर या योगदानाची फार मोठी आवश्यकता आहे। एक आमदार म्हणून विधानसभेत मराठीचा अधिकाधिक वापर कसा होईल, मराठीतून कामकाज कसं केलं जाईल हे पाहणं जसं माझं कर्तव्य आहे, तसंच आपण ज्या ज्या क्षेत्रामध्ये आहात त्या त्या क्षेत्रात मराठीचा वापर तुम्ही कसा करता यावर मराठीशी असलेली तुमची बांधिलकी जपू। फातोड्डेच्या मडोना स्कुलाचें बेकायदेशीर काम चल्लां। बिल्डींग सारकी करता म्हणून सांगून मडगांव पालिके कडल्यान स्कुलान मान्यताय घेतिल्ली, मात त्या नांवान थंय आनीक मजले काडप चल्लां अशी कागाळ समाज वावुरपी मेल्विन फर्नांडिसान केल्या। पालिकेन बांदकामाची फक्त पळोवणी केल्या। फर्नांडीस म्हणटा काम बंद करपाचो आदेश पालिकेन दिवनूय ते चालूच आसा। इतले मजगती ही कागाळ उपजिल्लोधिकाऱ्या मेरेन पाविल्ल्यान ताणें शाळेक काम बंद करपाचो आदेश आनी नोटीस काडल्या। मडोना स्कूल फातोर्डा ताणें आतां स्कूल बांदलोलें 1978 आनी ऑक्युपन्सी मेळ्ळी फ्रॉम म्युनिसिपालिटी। 2 years बॅक फर्स्ट स्कूल नाबिलिया त्या ओनरान ते स्कूल घेतलो आनी ते स्कूल आतां तेणेन 2 फ्लोर वयर वाडयले। तेजी पयली एक्झिस्टिंग स्ट्रक्चराची हाड कितली गोठाय ती पडोवप पडना, तेका म्युनिसिपालिटीन हियरिंग चलता, म्युनिसिपालिटीन तेजेर स्टॉप वर्क ऑर्डर काडला, तरी पूण तो भिना। पुलिसीन 2 फावट अरेस्ट केले लेबरान, तरी पूण तो भिना। कालूय काम चालू आसलें आनी आयजूय काम चालू आहा। हेजेर म्युनिसिपालिटी हांव नका कितें करूंक सोदता ती, तेन्ना दे आर रियली इंटरेस्टेड इन सिक्युरिंग द लायफ ऑफ द चिल्ड्रन or what? Because the person who is running the school is totally violating all the rules.
लोकविश्वास प्रतिष्ठानाचो 31वा वर्धापन दीस बिरेस्तारा फोंड्या मनयलो. ज्येष्ठ संपादक अरुण टिकेकर ह्या सुवाळ्याक मुखेल सोयरो आशिल्लो. नवप्रभा दिसाळ्याचो संपादक परेश प्रभूक सुवाळ्यात नारायण आठवले पुरस्कार भेटयलो. मतिमंद भुरग्यां खातीर वावुरपी लोकविश्वास प्रतिष्ठानाच्या वावराची सगळ्यांनी तोखणाय केली. पत्रकार माणसांवर विश्वास ठेवायला तयार वाचक संपादक जे लिहितो ते खरं आहे हे मानायला तयार मला असं वाटतं की ह्या सगळ्या संशयाच्या वातावरणामध्ये रिटर्न वर्ड ज्याला म्हणतो आपण शाब्दिक शब्द त्याचं महत्व कमी व्हायला म्हणून जेव्हा म्हणाले की तरी काय किंवा आठवले काय यांनी लोकांच्या विचारांना एक दिशा देण्याचं काम केलं. आज मला नाही वाटत आजच्या वेळेला संपादक दिशा देण्याचं काम करतो. आता तुम्ही काही निराशावादी नाही. त्यामुळे लवकरच एक काळ असा येईल की जेव्हा केवळ पत्रकारच नव्हे तर राजकारणी, शिक्षक, वकील या सर्वांना आपली विश्वासार्हता परत मिळवावी लागेल. आणि ती मिळवली नाही मतिमंद आणि अशा मुलांना शिकवणं, त्यांना घडवणं याच्यासारखं मोठं कार्य आणि कुठेही असणार नाही. त्या कार्याची मुहूर्तमेढ, त्या कार्याचा प्रारंभ कैलासवासी नारायण आठवले यांच्या हातातून झाला ही अत्यंत चांगली गोष्ट आहे. आमचो रेशो जो आशिल्लो फॉर ए टिचर्स एंड ए स्टुडंट तो 1:4 आशिल्लो. तो रेशो आम्ही 1:2 केला. म्हणजे 2 भुरगे म्हणटात ह्या भुरग्याक एक टिचर दिलो जाल्यार ह्या भुरग्याची प्रगती फास्ट जाता आणि तो मतिमंद जायना. आणि हे हांवें स्वता नायर हॉस्पिटलांत पळयलां. आता घेऊया एक व्यावसायिक विसव.